भाजी करिए चावल काय ना भाऊ दसराव भाऊ दसराव सॉरी हो असिया हो तू ब्लॉग करता आयज MLA अंडर लॅब स्किमीच्या अंडर आज आमकां 2 स्मशानभूमीचे इनॉग्रल जाला. एक गुंजेमळ तारीपांडा थंय वाकरार आणि एक गुन्हेबाट बामणसाहेब म्हणटाय हांगा. ह्यो 2 स्मशानभूमी अशी सांग्यावयल्यो मेन अश्यो आसात जांकां चड वाठारांतल्या लोकांची अशे स्मशानभूमीचो उपयोग जाता. सो ताका लागून ही आमची पयली परिस्थिती ह्या स्मशानभूमीची सामकी पडंग कशी आशिल्ली दोनूय स्मशानभूमीची. पूण आमदाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा काय की तांच्या स्किमीच्या अंडर तांचे फंडाचे MLA फंडाचे लार्ज स्किमीच्या अंडर ताणें हें आमकां रिनोवेट करून दिलां. सो आज ह्या दोनूय स्मशानभूमीचे इनॉग्रल जाला सविस्तर रितीन आणि मुखाल्लो कार्यक्रम आमी जो म्युनिसिपालिटी हॉलांत घडयतलो तो प्रॉपर फंक्शन जातले. सो आमचे संजय वालवलकर सर आयिल्ले आसात एज अ गेस्ट ऑफ ऑनर आणि चीफ गेस्ट म्हणून आमचो सुभाष सर आसतलो. हांव तुमचे लागीं मागता की फुडलो कार्यक्रम थंय कंटिन्यू जातलो. तुमी सगळ्यांनी थंय येवचें आनी कार्यक्रमाचो आस्पाव घेवचो. पयली सुवातेर आयज ह्या स्मशानभूमीचे आमी लोकार्पण करता आसतना आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे संजय वालावलीकर वन ऑफ दी प्रॉमिनंट आमचे ह्या सगळ्या हातूंत भितर आमकां सहाय्य करतात आणि त्यांचे मार्गदर्शन आसा संजय वालावलीकर सर चेअरपर्सन बाय अर्चना बाकीचे सगळे काउन्सिलर्स आणि ह्या समितीचे अध्यक्ष बाब काउन्सिलर आमचे संगमेश्वर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे वायस चेअरपर्सन आमचो इकबाल सय्यद बाकीचे सगळे काउन्सिलर्स समितीचे सगळे
पदाधिकारी आणि आमचे इंजिनियर्स प्रवीण आणि निलेश आणि सगळे कॉन्ट्रॅक्टर खूप बरें दिसता, कारण आमी जेन्ना इतकी वर्सां पळयताले ती पडझड जाल्ली. आमची स्मशानभूमी खूब वर्सां पयलीं बांदिल्ली आनी ताची पडझड जाल्ली आनी हांगा वेवस्था सारकी नासली. हांगा म्हणजे गोरवां किंवा कुत्रे हे सगळे भोंवताले. आयज आमी ही परत एक फावटी बरे भशेन रिनोवेट केल्ले आसा 2 स्मशानभूमी, एक गुंजीमळ म्हणजे थिंगा आनी ही आमची हांगा नगरपालिका बामणसाहेब गुणेभाट दोनाचे टोटल केले जर जाय साधारण ते 90 लाखाचे काम आसा. म्हणून आमी हे म्हजे जे फंड्स आसा स्पेशली आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान MLA लेड फंड म्हणून एक आमकां फंड दिल्ले आसा ह्याच वर्साच्यान आनी हे पयले काम आमचे त्या फंडाच्या अंतर्गत ह्या दोन्ही स्मशानभूमीची आमी रिनोवेशन करपा खातीर घेतिल्ले आसा. आयज ह्या स्मशानभूमी भितर आमकां बरे स्लॉट्सय मेळिल्ले आसात आनी हांगा लाकूड दवरपा खातीर, लोकांक उबे रावपा खातीर किंवा आमचे डेड बॉडी जाल्ले नंतर ताचे क्रियाकर्म करपा खातीर अशें एक सुंदर अशी एक वातावरण निर्मिती केल्ली आसा, जाणे करून कसलेच तराचे पावसाक जावं किंवा कसलेच तराची आमच्या कोणी एक्सपायर जाले नंतर धांदळ जावपाक जायना. हांगा जेन्ना क्रियाकर्म करता तेन्ना पावसाक जावं बाकीचे जे लाकडाची वेवस्था जावपाक जाय हाचे खातीर आमी सगळ्यांनी एक समिती काडली आसा. दोन्ही स्मशानभूमीक समिती आसा की ज्या वेळाचेर कोणाच्या घरान भितर मरण जाता त्या वेळाचेर त्या घरचे लोक ह्या करपाच्या मनस्थितीन भितर नासतात, तांकां सगळे रेडीली अवेलेबल करून दिवप आनी तांच्या दुखाक तांचें दूख कमी करप किंवा तांकां ह्या प्रसंगाचेर आमी सगळ्यांनी मदत करप व ह्या हेतून दोन्ही समिती काम करतात. एक फावटी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या नंतर हांगा जी वेवस्था लावपाची आसा ती वेवस्था ते करून घेतात. हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या समितीचें, कारण ताणें आमकां खूब आदार केलो. हांगा वेळोवेळ आमकां सूचना केल्यो, हांगा कितें जाय ती तांची मागणी केली आनी ते फॉलोअप करून हे दोन्ही स्मशानभूमीची काम पूर्तता केल्ली आसा. म्हणून चड वेळ घेना, परत एक फावटी सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आनी सगळ्यांक हे लोकार्पण केले. आनीक हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत जाणी आमकां आदार केलो तांचें खूब देव बरें करूं म्हणटा. सांगपा म्हणल्यार आमकां सराय जे फंडांतल्यान चड बरें दिसलें की तेणी आमकां एक मेन आमकां स्मशानभूमी आसली पूण ती कडक आसली आनी तसोच आमकां लोडू बी नासता. मातशें गुंजेवार रोड आमकां पयलींच्या पयलीं तेणी हॉटपीस घालून रोड तयार करून दिल्लो आसा. तो सिस्टमेटाचेर आमकां तेणी आपली फंडाचे आपूण स्वताचे करून दिल्लो आसा आनी तशेंच स्मशानभूमी दोनूय त्यो बी केल्ली आसा. म्हणून चडांत सराव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तेणी फुडें काम आमचें सगळी गांवची आनी तरी कसो तो ट्राय करता आनी फुडले फावटी आमकां तो जो संबंदीक हातभार लायता अशी आस करिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार आणि सगळ्यांना पूर्वी बरीच माहिती होतो युवकार आयज गुंजीबळ आणि आपले सांग्यावेळे स्मशानभूमीचे लोकार्पण समारंभात आमचे उपस्थित आसात. आम्ही ज्या विषयाकडे आदर्श म्हणून पळयतात आणि ज्या वेळार मनोहर पर्रीकरांची याद जाता, स्वर्गस्थ मनोहर पर्रीकरांच्या बरोबर बालपणांसान राम लक्ष्मण म्हणून जे वाडले तेच संजय वालावलीकर सर आयज एक सुंदर अशें भौतीक आमकां हांगा येवपाक आयले म्हणून मनाक घालता खूब देव बरें म्हणटा. आमचे चेअरपर्सन बाय अर्चना, उपनगराध्यक्ष बाब इकबाल शेख, सगळे अलिबाग सय्यद, सगळे आमचे कावन्सिलर, सगळ्यांची नांवां घेवपाक वतना संगम आमचे कावन्सिलर जाले पूण आयज ते एका स्मशानभूमीच्या त्या समितीचे अध्यक्ष म्हणून आसात. तशेंच इंजिनियर सगळे स्मशानभूमीचे आमचे जी कमिटी आसा ते कमिटी मेंबर हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे सरपंच, उपसरपंच आनी पंचायत मेंबर आनी मोबायल भवन हांवसर कांय उलयना. खुबशे प्रकल्प हांगा येतात. मी सगळ्यांक सांगले आसा की सांगे हो भौगोलीक दृश्ट्या 1/6 ऑफ गोवा एरिया आनी अशा भौगोलीक वाठारांत गेल्यार आमचे 6 आमदार आसतले. संजय सरांक खबर आसा की हांगा जर म्हाका रस्तो व्हरपा जाय जाल्यार सादारण ते 120 ते 130 किलोमिटर रस्तो बांदून दिवचो पडटा. तो आमकां बेळगांव पावता म्हणजे मेन रोडार. ताच्या भायर आसा ते आनी 150 किलोमिटर इंटेरियर आसतले.
म्हाका हांगा एक रस्तो करपा गांवचो किंवा काजूगट्टो गांवचो एक रस्तो 8 कोटी पडटा, तातूंत भितर फक्त 70 मतां आसा. 70 मतां खातीर 8 कोटी मोडप म्हणजे जर जाय 15 लाख एका फक्त रस्त्याच्या पयलीं सुरवातीच्या रस्त्याच्या एकट्या मनशाच्या एकट्या होटलाच्या तकलेचेर आसा. हे व्हडली कामां आमी केली. खंय कर्ला आसतले किंवा काजूगट्टो आसतलो, खंय मांद्रा आसतलो किंवा बोडकला आसतले किंवा तुम्ही खंय म्हणात सायणे आसतले, वेर्ते आसतले, कुडो आसतले, ह्या भागांनी आमचे पयलीं ज्या जाग्यार रस्ते नाशिल्ले त्या रस्त्याचे नेटवर्क हांवें बिल्ड केले. आयज हांगा नगरपालिका क्षेत्रांत पसून पयलीं 5 वर्सां एक गॅप पडलो म्हाका, आनी ते 5 वर्सां कितें जालें तुमी पळयलें आसा. ताचे नंतर हांव आयले नंतर नगरपालिकेच्या रस्त्यान रस्तो प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचपाचो हॉटफिक्सिंग केल्लें आसा. बाकीच्यो ज्यो सुविधा आसात उदकाची पायपलायन चेंज करून ती केल्ली आसा. हांगा वेडवाड्यावेलो पूल ब्रीज आसा तो पूर्ण जाल्लो आसा. हांव हेच्या खातीरच रावतां. कांय लोक म्हाका कॉम्युनल म्हणून कितें म्हणून आमचो एकटो भाव ते आसा ताचें घर काडपाचें मदत करतलो, म्हणजे ताचे घराचे पयशे बी ताका दिले पूण तो बाबडो घर काडले नंतर खंय वचतो ते पयशांनी ताचें घरय जावचें ना. ह्या खातीर हांवें प्रोटेस्ट करून दवरलेलो आसा. म्हाका तें घर ताका परत विस्थापीत जालें ते मनशाक, तो क्रिस्तांव जावं मुसलमान जावं, ताका परत एक फावटी ताका सुवात दिवपाक जाय म्हणून हांव रावतां. नाजाल्यार जाय जाल्यार ब्रीज इनॉग्रेशन करपा खातीर म्हज्या फाटल्यान लागल्या. आमकां ती जाण आसा की कोणाकय असो विस्थापीत करपाक जायना. पयले फावटी तुमी पळयतले की धरण बांदून आतां 35 ते 40 वर्सां जाले ते विस्थापीत जाल्ले लोकांक ज्यो जमनी मेळ्ळ्यो ते ह्या वर्साक आमी प्रत्येकाच्या हातान सगत दिली. क्लास 2 टू क्लास 1 ताका ओनरशीप दिली. इतके आमदार जावन गेले आनी इतकी वर्सांय गेली, इतकी सरकारां गेली, आतां तांकां खंय तरी सगत मेळटा तेंच्या नातवाच्या हातान पडटा. उदक विचारतात हें काम करता आसतना हें सोंपें न्ही. हें फॉलोअप करप आनी कायद्यान भितर एमेंडमेंट हाडप, बदल हाडप हें झूक करून जायना. हांगा आमचें हॉस्पिटल प्रायमरी हेल्थ सेंटर कार्यान्वीत जाता. आमी पळयतात की हें सगळें करता आसतना तूं सांग्यार पयले तरी जाय सावार आमचो जो कल्चर आसा, आमची जी संस्कृताय आसा ताची जपणाय करपा खातीर ज्या ज्या जाग्यांनी म्हणजे स्वताच्या खर्चांतल्यान पसून अनेक देवळांक मदत जाता. आमी पळयतात की पांय देवाचें देवूळ आसा. खुबशे जाण म्हणटात मागीर सायडीक पांय देव म्हणून गेलो. म्हाका पळोवंक गेलो, म्हाका ह्या पायदेवान ह्याच विरांतली सायडीनूच म्हाका आयज खंय तरी परत निवडून हाडलो, परत आमदार केलो, परत एक फावटी मंत्रीपद दिलें. तो मारता तें तशेंच उरल्या. पळोवनूच घेतलें म्हणून म्हाका अजून प्रयत्न मारता, पळोवनूच घेतलें. देव आसा सगळ्यांक खबर आसा काम कोण करता म्हणून. ज्या ज्या जाग्यार खंय खंय कितें आसा विदुश्ट हाडपाचें तें हाडीत रावतले. आयज प्रत्येक दिसा म्हजे कडेन घरा कडेन 150-200 लोक येतात आपल्याक नोकरेक जाय म्हणून. पूण केन्ना कोण उबे रावना नोकरी लावपाची. केन्ना केन्ना इंडस्ट्री नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री येता तेन्ना तुमी उबे रावतात काय कितें. नकारार्थी जे लोक आसात ते 100 रस्त्यार येतात आनी आमचे कडेन आसात 33,000 लोक पसून 30 लोक रस्त्यार येतात. पूण ताच्या नंतर मात हो प्रेशर आसा तो आमचे बिल्डअप जाता. काय केरळा ती वस्तू सांगपाक खूब आसा. ह्या गोंयांत फॅन बंद पडलो जाल्यार काय येता आमचे कावन्सिलर येतात म्हणटा की सुभाष कॉलेज आनी करता हो फॅन बंद पडला. तुका कोणी कित्याक निवडून दिल्लो आसा. एक फॅन बंद पडलो, एक कॉम्प्युटर बंद पडलो, व्हिडिओचेर व्हिडिओ येता. काल एक कॉम्प्युटर बंद पडलो म्हणून व्हिडिओ येता आनी ते कितें म्हणून म्हाका कळना. म्हणजे ज्यो गजाली तुमी पळयतात की खंय तरी खंय पुतळे जावपाक जाय, शाबा देसायाचो पुतळो जावपाक जाय किंवा आमचे भगवान बिरसा मुंडा पुतळो जावपाक जाय हें करपाक आनी पुतळे घालपाक तेन्ना समाजांनी पयलीं शेवडी वागणी करून येत आसतात. म्हणजे एक वटच्यान आमकां चिडोवन घालप की तुजे कडेन कांय जायना, तुमी नामर्द आसात आनी ताचे दुसरे वटच्यान करपाक गेले तेन्ना दुसरे कम्युनिटीक खूब वाग घालप. हे कम्युनिटीचे जे पळय आयज आमी सुख्या फुडें गोविंदान नाचता पयलीं तांकां चाळून घालपाचें काम आनी स्वता आमकां मागीर कॉम्युनल म्हणून रस्त्यार वापरप दुतोंडी. आमी पळयतात की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें आंदोलन ती करताले सुभाष वेलिंगराच्या मुखार. हांचो एक कावन्सिलर होता आनी म्हाका कसलो गाळी घालता व्हिडिओ पळयात. म्हाका आनी संबंदच ना. मडगांव वचून एकटे पिशे भुरग्याक व्हरता आनी म्हाका गाळी घालपाक लागला. तो म्हजे बरें उलयत म्हण ताका पीक कापलायता आनी ताच्या नंतर तो कावन्सिलर ह्या नगरपालिकेचो कावन्सिलर म्हाका गाळी घालता आनी मागीर म्हणटा की आपल्याच्या फाटीर लागला. अरे हांवें ज्यो केसीस आसा त्यो हांवें घालिना. म्हाका दिसता की म्हजो कोणी थंय कार्यकर्त्यांनी घालिना पूण तरी आसतना म्हणटा की हांव ताका भितर उडोवपाक पळयता. म्हणजे मोठ्या मनशाचें नांव घेवप आनी आपले
म्हणतात की छत्रपती शिवाजी महाराज हो सर्व धर्माचो हो कोण एका कोण्याचो न्ही, तो मुसलमानांचो आसलो, क्रिस्तांवांचो आसलो, तो हिंदूचो आसलो, तो क्षत्रियांचो आसलो, तो ब्राह्मणांचो आसलो, तो आमच्या दलितांचो आसलो. छत्रपती शिवाजी महाराज हो सगळ्यांचे दैवत आसा आणि ताका आडोवपाचो आनी कितें भक्तीच्या घालून गडबड करचे म्हणपाचें कांय हेच ना. अशें केन्नाय तरी दंगल जाल्ले आसात ती शिवाजी महाराजाच्या हातूंत भितर खंयच्याय दुसऱ्या धर्माचेर अधर्माचेर कितें केल्लें आसा. आतां ही जी विदुश्ट आसात संजय सरान सांगत तशी म्हणजे विदुश्ट आसात ते आमचे लोक आसात ते बुद्धिभेद करपाचो प्रयत्न करतात कारण तांकां सरकारानच पदवी दिल्ली आसा, एवॉर्ड दिल्ले आसात आणि हे लोक जे आसात ते आपल्या बुद्धीचो बुद्ध प्रविष्ट करून हांगा गोंयांत भितर कलम घालपाचो प्रयत्न करतात. म्हणून आयज आमी सावधान रावपाक जाय. जे कितें जाता सगळ्या धर्माक बरोबर घेवन एकठांय बसून तेजेर कितें मार्ग तोडगा काडपाक जाय आणि तो खंयच केन्नाच गडबड जावचो ना हें आमी पळोवपाक जाय आणि सरकारान आसा तें आमचें कर्तव्य आसा. पूण त्याच बरोबर ह्या प्रत्येक दिसाक व्हिडिओ येवपी कोणाची तरी जबाबदारी आसा न्ही. ज्या वेळार निर्णय जाता तो व्हिडिओ जेन्ना आमकां कोणी हिंसडो म्हणटा, कोणी नामार्थ म्हणटा, तेन्ना आमी जर मुद्दे जर जाय जाल्यार मागीर सगळे आमच्या घराकडेन येतात लायन लागून की ना अशें जावपाक जाय. अरे पयलीं ताका कंट्रोल करात. जो स्वताचो धर्म म्हणटा आनी त्या धर्मा खातीर जो वावुरता ताची तुमची जबाबदारी काय नासता की ताका विचारपाक तूं विलागी साहेबांचें नांव घेवन हांगा पेटून घालनाका, धर्म हाडनाका, तुजें राजकारण वेगळें करा म्हणजे टिका. पूण विलागी साहेबान पांय देव आनी कोण सगळ्यांची नांव घेवन कितें गाय घालतात. म्हणूनच हांव एकच सांगता की सांगाय गडबडी कांयच जावची ना. असले कितेंय जर कसलोय निर्णय जातलो जाल्यार आमी सहमतान म्हणजे सगळ्यांनी एकठांय येवन आमी डिसायड केली खंय पुतळो घालया हें म्हजे कडेन न्ही. हे सगळ्या लोकांनी हांव आमदार जाला आसतलो तुमचो बाकीचो डेव्हलपमेंट करपाक हें करपा खातीर हांव धर्माचे खंय हे येच्यो त्यो घालपा खातीर हांव न्ही. म्हज्या खातीर लोकांनी बरोवपाचें, लोकांनी घालपाचें ही जबाबदारी म्हजी न्ही. हांव इतकें सांगता त्या खातीर आयज सांग्यान अनेक उदरगत जाता तुमी पळयले जर जायत सांग्यान एक डेव्हलप म्हणजे म्हाका ह्या 2-3 वर्सां भितर अनेक प्रोजेक्ट काडपाचे आसात. हांगा प्रोजेक्ट जाला आमचो बीच कंप्लीट जाता, आमचे पायके वापरता देवळी कंप्लीट जातले ते आमचे राजकारण ना जाल्यार पसून हांव फुडाकार घेता. अनेक दात्याक हांव हाडटा आनी म्हणजे हे कामा विशीं आमी तुमकां व्हरतात की तो पायकेवारीन वचपाचो तो अरुंद ब्रीज आसा ताचे कडेन व्हेकल्स वतना एक बरो दुतर्फा वचपाचो ब्रीज आमी बांदतले. तेजे नंतर आमी पळयले आसा हांगा सांग्यान आमचे सुंदर अशे डॅम आसा. डॅमाच्या सायडीन बॉटनिकल गार्डन आसा. ते बॉटनिकल गार्डनाच्या शेजाराक आमचे सादारणशे 71 कोटीचो आमी एस्टिमेट केला आसा. ते रवींद्र भवन जावपाक जाय. आमी पळयतात की आमकां 40 दीस हांगा आयले नंतर लोक रावपाक जाय. रवींद्र भवन आयले नंतर आमचे कार्यक्रम जावपाक जाय. ते कार्यक्रम पळयतलो जर जाय जाल्यार आमचे ह्या लोकांक ह्या कलाकारांक वाव मेळपाक जाय आनी ती रावपाची वेवस्था जावपाक जाय. म्हणून आमी 20 कोटी स्क्वेअर तेजें इनॉग्रेशन केलें आसा आनी 16 कोटीचें आमी फावंडेशन घाल्लें आसा. हांगा एक हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी होमिओपॅथी आसतलें, नॅचरोपॅथी आसतलें किंवा आयुर्वेद आसतलें. हांगा आमकां बरे तरेन योग सेंटर आसपाक जाय. हांगा वेगळे वेगळे दुयेंसांचेर मात करपा सारके आमचे एक हेल्थ वेलनेस सेंटर जावपाक जाय. सादारण 30-40 कोटींनी वेलनेस सेंटर जातले. एक उच्च दर्जाचें वेलनेस सेंटर जे आमकां हेल्थ टुरिझम प्रमोट करतले. हांगा आमकां बाकीच्यो खुबश्यो आमचे तुमी पळयतात की हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज आतां साकारता आनी 2-3 म्हयन्या भितर एक मोठी म्हणजे सादारण 12 कोटीची विलेज आसा ती रूप घेतली आनी ताच्या नंतर एडिशनल 10 कोटीचें काम आमी प्रपोज केल्लें आसा. एक सुंदर अशें वातावरणान भितर जर टुरिस्ट गोंयांत भितर येता ताका ग्रामीण दर्शन जावचें, आमचें सैमाचें दर्शन जावचें, आमची जी ग्रीनरी आसा, आमचें जें पर्यावरण आसा त्या पर्यावरणाचें दर्शन जावचें आनी ताणें एक मनसोक्त आनंद उरचो म्हणून वेगळे तरेचें टुरिझम आमी बिचाचेर पळयतात. ते बिचाचें टुरिझम जे हळू डर्टी जायत गेलें आसा तें टुरिझम हांगा आमच्या सानिध्यान येवचें ह्या खातीर आमची प्रयत्न आसा. आमी ज्या पयले 5 वर्सां भितर जे टुरिझमा खातीर आयडेंटिफाय केले बुडबुडे तितली डेव्हलप केली तातूंत भितर आमच्या न्हंय भितर देवूळ टँक डेव्हलप केले. हांगा आमी मेळटा वाळकेणी एक बरो सुंदर असो प्रयोग केलो की एक आर्टिफिशियल समुद्र तयार केलो. ह्या भागांनी आमकां जे कितें बोटींग जावपाक जाय ह्यो सगळ्यो गजाली करपाच्यो आसा. पूण एक गॅप पडला तातूंत भितर सगळें व्हांवून गेलें. परत फावटी आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मुखार वचत आसा. म्हाका खबर आसा की आमची क्षमता कितली आसा. म्हणजे एखादे वेळी केन्नाय कोणी म्हणटलो की सुभाष प्रदेशाक
म्हजो म्हणजे घराकडेन च्या पिवपाक टायम मेळना पूण पळयला की ज्या घराकडेन म्हाका सकाळ फुडें आयले काय 150-200 लोक म्हाका कंप्लीट करून मागीर करचे पडटा ही कामां करता आसतना सुसेग घेवपाक टायम ना आमकां थोडोसो टायम दिला आसा लोकांनी विश्वास दवरिल्लो आसा आनी त्या विश्वासाचेर आयज सांगेकारांच्या आत्मविश्वासाचेर सांगेकारांच्या आशिर्वादाचेर हांव मंत्री पदा पर्यंत पावलो आसा आनी तुमची वाटचाल ती बरी आसा तुम्ही पळयल्यार जी खाती म्हाका मेळ्ळी आसा त्या खातीर कोणी नगरणी खाती म्हणटले पूण ह्या नगरणी खात्यांतल्यानी आमी अनेक अद्भुत अश्यो गोश्टी करून दाखयल्ल्यो आसा त्यो आतां पर्यंत खंयच्याच मिनिस्ट्रीक खबर नाशिल्ल्यो त्यो मिनिस्ट्री केन्नाच गोंयांतकार येनाशिल्ल्यो त्यो आयज मिनिस्ट्री येवपाक लागले म्हज्या खात्याक पूर्णता न्याय येवपाक म्हाका मेळ्ळो छत्रपती शिवाजी महाराजांचें तें मंदीर आशिल्लें सप्तकोटेश्वर मंदीर हें आज ताचो जिर्णोद्वार जालो एक सुंदर अशी कलाकृती ती उबी रावली आनी आज पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या पर्यटकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत सुंदर अशी सायटी जाली आमी पळयतात की एखादे वेळा सारक्या भागांत भितर जे मंदिराचो डेव्हलपमेंट जालो आसा तातूंत सरकारा भितर एक आर्किओलॉजी मिनिस्टर म्हणून आयज कितें सुंदर वातावरण ती जाल्लें आसा चलोवतानी अशें गोंयांत भितर ही जी आमी भोगभूमी म्हणटाली ती आयज आमची योगभूमी जाल्ली आसा एक देवभूमी जाल्ली आसा ऋषिभूमीची देव जाल्ली आसा जे गोंयांत भितर पयलीं ऋषी रावताले ऋषीवर आमच्या हांगा शेताराक जो गांव आसा ताका ऋषीवर म्हणटात त्रिगुणा म्हणटात त्या भागांत भितर आमच्या आज संस्कृत ज्ञानपीठ विद्यापीठ जावपाक लागले ह्यो गजाली हळूहळू शेपप करीत आसात आनी आमी प्रत्येक दिसाक मनीसशेपतेचेर पांय दवरून कितें तरी वेगळ्या तरेन म्हाका प्रोजेक्ट करपाचो प्रयत्न करतात हांव केन्नाच त्या खंयच्याच व्हिडिओक जाप दिवपाक वचना हाचे आदर पासून की सुभाष फळदेसाय गुन्हेगार आसा आनी ते सांगतात ते सारके आसा कोण म्हणटा की हांव खुनी कोण म्हणटा की हांव मर्डरर कोण म्हणटा की हांव गुंड कोण म्हणटा की हांव कॉम्युनल ह्या सगळ्या गोश्टींचो लोक ठरयतले कॉम्युनल कितें आहा तें लोकांक म्हाका निवडून दिला आसा आनी पयले फावट चुकून न्ही कांय लोक म्हणटाले की आमी तुका पयली फावट हाडलो आनी कितें केलें सगळ्यांनी केलें सगळो प्रचार जालो हांव कोण कितें म्हणटा तें ह्या स्टेजीर जालो आयज ताचे सगळे मुर्माती देवनी हांव ताचो कोणाचो रागय काडपाक वचना केन्ना कांय म्हणपाकय वचना म्हणून परत एक फावटी आयज हे लोकार्पण करता आसतना म्हाका दिसता म्हजें कर्तव्य जें आसा तें हांवें काम केल्लें आसा हांव म्हज्या बसांतल्यान पयशे म्हणना पण म्हाका एकूच सांगपाक जाय सांग्याचें जर आमी उदरगत करपाचो विकास करपाचो ध्यास घेतलो जर जाय जाल्यार तो आमी पूर्णत्वाक व्हरपाक जाय म्हाका सगळ्या लोकांचें सहकार्य लागतलें हांव म्हणना की खंयच्या धर्माचेर अत्याचार जावन आमी कितें काम करपाक जाय अशें कांय ना सगळ्या लोकांच्या सहमतीनुसार आमी निर्णय घेवपाक जाय आनी तो एक बॅलन्स निर्णय आसपाक जाय आमी एकेकोरपणान खंय तरी कांय कितें करपाक जायना ह्या मताचो हांव आसा सगळ्यांनी बसया बरोबर विचार करूया कितें बरें कितें वायट खंय घाल्यार कितें जातलें हें सगळें विचार करून आमी करूया म्हणून सर्वसंमतीन आनी सगळ्यांच्या फुडाकारान हे ज्यो डिसिजनां आसात ती आमी घेवपाक जाय प्रत्येक दिसाक जे व्हिडिओ येता पळय हांव ताका कसल्या समान मानता जे लोक आसात तांणी व्हिडिओ काडटा आसतना म्हणजे सुभाष फळदेसायाचेर उलयता आसतना आपले सुभाष फळदेसायान जर 100% काम केलें आसा 1% पासून काम केलें जाल्यार हांव मागार घेता म्हज्याचे म्हणजे एक प्रोजेक्ट हांवें 100 प्रोजेक्ट दाखयल्या जाल्यार म्हज्या ह्या वाड्याचेर हांवें एक प्रोजेक्ट हाडलो सुद्दां काय ही बिल्डींग आसा तुमी पळयतात की नगरपालिकेची बिल्डींग आसा ह्या बिल्डींग गोंयांत भितर ही नगरपालिका आमच्या सगळ्यांच्यानी इन्कमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रेव्हेन्यूच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यात शेवटची म्युनिसिपालिटी सी क्लास म्युनिसिपालिटी आनी सगळ्यात कमी रेव्हेन्यू आयज पगार करपाक येना पूण ही बिल्डींग उबी रावला ती गोंयच्या तुमच्या पणजेचें कॉर्पोरेशन आसा ताज्याचेर व्हडलें आसा आनी म्हापशेचें आसा ताज्याचेर व्हडलें आसा खंयचे नगरपालिकेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ही व्हडलें आसा म्हजे गांवांतल्यो ज्यो पंचायत घरां आसात ती पळयात आनी तुमकां खंयच्याय मतदारसंघांत गेली जर जाय तितकी उच्च इमारती गांवां भितर एकूच इमारत कशी आसतली आनी कोणाचें घर ताजे व्हडलें आसपाना वेगळे व्हडले सगळे पंचायती भितर एक जर भाटी पंचायत सोडी जर जाय बाकीच्या सगळ्या पंचायतींनी स्वताचें घर आसपाक लागले तुम्ही पळयात की आतां जे मैदानां आसात ती पळयात तुमी कितले कडेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतले सागेवालो आसतलो किंवा आमच्या मलकर्णीचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतलो वाडेचे आमचे ग्राउंड आसतले 2 वाड्या भितर 2 ग्राउंड केल्ले आसात तातूंत भितर भाटीचो ग्राउंड आसतलो किंवा आमच्या अनेक भागांनी मैदानां डेव्हलप जाली गांवां भितर आरएमडी आसतले किंवा पंचायत घरां आसतली ही सगळी वेवस्था आमी करतात अबसर्ट वेगळा हांव इतकेंच सांगता कांय वेळार आमचे कडेन जे लोक येतात तांणी त्या लोकांक जबाबूय विचारप अत्यंत गरजेचें आसा खंय तरी इंग्लंडाक बसले आमचे विरोधक आसात पळय एक विशिश्ट धर्माच्या विरोधक आसात ते थंयच्यान व्हिडिओ काडटा आनी आमच्या आंगडी दाखयता की छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर कोण तरी उलयलो सुभाष फळदेसायाक ताणें काबार केलो म्हणून
शिवाजी महाराजांचो जेन्ना स्टॅच्यू घालपाचो येता तेन्ना तेंचेर आकांत येता. अरे हो म्हजो डोमेन आसा त्या डोमेनान भितर करता छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हांव फक्त भक्त न्ही म्हणजे घराच्या दारान भितर म्हज्या घराचें उद्घाटन करचे पयलीं त्या मंदिराचें उद्घाटन केलें आनी ताच्या नंतर हांव म्हज्या घरान भितर सरलो ही भक्ती आमकां आसा. हे फक्त म्हाका मेळोवपा खातीर राजकारण न्ही. हांव जेन्ना पळय घर बांदताले किंवा छत्रपती शिवाजीचो आसा तेन्ना आमदारी ना हांव इतकें सांगता आनी तें करून म्हाका मत मेळोवपाची ना. आयज एका विशिश्ट आमकां जर खंय मुखार वचचें आमच्या भुरग्यांचो फुडार जातलो जर जाय आयआयटी सारक्या संस्थांनी विरोध केलो प्रत्येक वेळार म्हणलो की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो आमी भक्त आसा पूण फी नाका. आयआयटी आमकां जाय आमकां खबर आसा की आयआयटी हो अत्यंत बरो पूण फी नाका. खंयी घालपा वच सांगप एक आनी करप एक आनी बुद्धिभेद करीत वचप. म्हणून हांव इतकेंच मागता की ह्या वेळाचेर ज्यो गोश्टी सहज शक्य नाशिल्ल्यो ह्या भागांत भितर अनेक जी पेपर कृती करता आसतना आमकां स्मशान भुमी खातीर कांय मेळनाशिल्ल्यो खंय तरी आमकां म्हज्या फंडांतल्यान जर घेवपाक जाय जाल्यार कमी पेपर वर्क आमकां फास्ट जाता म्हणून हांवें तें घेतलें. आनी हें करता आसतना फक्त हिंदू स्मशान भुमी न्हय हांगा हिंदू एकादे समाज चड आसतलो पूण तांची शेवटाक केल्ली आसा हें लक्षांत दवरचें. म्हाका जेन्ना कॉम्युनल म्हणटा आसतना आमी पळयला की मुसलमानांची जे आमी हें म्हणटात कब्रस्तान म्हाका दिसता इंडियेक आनी गोंयांत खंयच ना अशें कब्रस्तान हें केलें तें सुभाष फळदेसायानूच केल्लें आसा. बरोबर आसा काय ना? आमी जेन्ना हें केलें पळय ही जी क्रिश्चन हें आसा सिमेंट्री आसा ती 1,10,00,000 रुपये मोडून सुभाष फळदेसायानी केली. ताच्या नंतर कोणी काय केलें ना. आमी मुसलमाना खातीर केल्ले आसा आनी क्रिश्चन भावा खातीर केल्ले आसा. हिंदू भावांचे फाटी उरले ताच्या खातीर म्हणजे अनेक बाण मारपाले आयज खंय तरी ताकाय उत्तर मेळिल्लें आसा की जर शक्य आसा जाल्यार तें आमी करून दाखयला. म्हणून केन्नाच खंय केलें ना. खंयच्या धर्मा विरुद्ध आमी तुमी केन्नाय सांगा बाबा खंयच्या धर्मा विरुद्ध केल्लें आसा. ह्या हातूंत भितर 91-30% आमचे जे अल्पसंख्याक आसा ते अल्पसंख्याकाचे एकूय फॉर्म हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा कोणाच्या आडान दवरलेले आसा कोणाचे विवाहादार आडान दवरलेले आसा कोणाचे लाडकी लक्ष्मी आडान दवरलेले आसा कोणाचे अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे फॉर्मात आडान दवरलेले आसा. कोणी एकट्यान सांगचे म्हाका की आपूण क्रिस्तांव म्हणून आपूण मुसलमान म्हणून आपल्याच्या आडान दवरलेले आसा. पूण तरी आसतना कांय वेळार म्हाका ते कॉमेंट्स हातूंत येतात की सुभाष कॉम्युनल कित्याक हांव छत्रपती शिवाजी महाराजांचो भक्त म्हणून हांव कॉम्युनल पूण तुमच्या खंयच्याय घराचेर आक्रमण किंवा अत्याचार केल्लो आसा किंवा तुमकां खंयच्याय सवलती पासून हांवें पयस दवरलेले आसा तुमचे खंयचे फॉर्म आसा ते पेंडींग दवरत तर ते म्हणटा ते तुगे बापायले ते फाटीं तुगे बापायले म्हणून आरोप करता आसतना तुमी कित्याक करतात. म्हणूनच आयज हे नगरपालिका चलयत आसतना आमचे बरोबर अनेक जे मायनॉरिटीचे काउन्सिलरय म्हजे बरोबर आसा. म्हाका निवडून हाडपा खातीर तांणी कश्ट घेतले आसा. हांव तांच्याय मतांचो सन्मान करता. तांचेरय म्हाका खबर आसा की ते गांवांत भितर आसतना तांचे बरोबर रावले म्हणून तांचेरय कोण मारतात आनी तांकांय ते म्हणजे जिवाक लागता. म्हणून सर्व संतोष म्हणजे सगळ्यांच्या विचारान आमी काम करप हें धोरण करतो. परत एक फावटी मन लागल्यान म्हज्या सांगण्याच्या सगळ्या हांव एखादे वेळी चड उलयलो आसतलो विशयांतर करून उलयलो आसतलो पण हें गरजेचें आसा. ज्या ज्या वेळार अशें आसा बाण जे आसा पयलीं ते खूब अंतरा भितर खूब लागतात. आमी उलयना हाचे मद्दल म्हणून हांव जाड हाचे कमी हांव सेन्सिटीव हांव इमोशनल म्हणून हें उलयता. म्हणूनच आमी प्रत्येकान विचार करून उलोवपाक जाय. काणी नायक काड्यात की देव आसा परत परत घराणी घालतात की देव आसा देव पळोवन घेतलो देव कोणाक पळोवन घेतलो हें परत कळटलें बी. देव बरें करून जय हिंद. महात्मा गांधी.